like, subscribe and get notified. The Aam Aadmi Party Goa stated on Tuesday that the government has floated tenders for road repairs in a few constituencies and that the party will closely monitor the execution of the work. They also highlighted that the contractors who did the shoddy road work last time have given the tender to repair the road again. गोयकारांचो प्रेशर पडून जो प्रेशर सगळ्या सायनी मारून त्यांच्यात घातलो त्यांच्यानी टेंडरां काढली. सो आमच्या फुड्यान आसा ही थोडीच आमी टेंडरां हाडल्या त्यांची अशी खूप आसा. ही त्यांच्यानी टेंडराची स्टार्ट तरी केल्ली आसा. ही टेंडरां पळोवपाक गेल्यार स्पेसिफिक त्यांचे फेवरेट कोण कोण आसा पळय MLAs आसा पळय त्यांच्या गावांनी त्यांच्यानी टेंडरां काढलेली आसा. पण दिस इज नॉट ऑल. ही त्यांच्यानी फक्त स्पेसिफिक खंयच्या हितून आसा पळय थंयच काढलेली आसा आणि हे एक सगळे लिस्ट टेंडरांचे आणि हितून थोडी PWDची कामां आसा पण चडशी टेंडरां आसा ती हॉट मिक्साची आणि रस्ते रिपेअर करपाची टेंडर आसा. सो आता आम्ही तुमकां एकूच सांगपाक सोदता तुमच्या माध्यमातून सरकाराक एकूच सांगपाक सोदता की थोडी टेंडरां अशी आसा हांव इच अँड एव्हरी टेंडरांचेर वचना पण एक दोन टेंडरां अशी आसा ते फाटल्या वर्सात पावसा पयलीं तेंच्यांनी रस्ते केल्ले रस्ते रिपेअर केल्ले तेंची हांगा टेंडरां करून तेंच्यांनी काडलेले आसा. जेन्ना रस्ते पाड जाता म्हणून तुम्ही क्वेश्चन करता सीएमाक तेन्ना सीएम तुमकां एकूच आन्सर दिता की तेका वॉरंटी आसा त्या रस्त्याक आणि ती जर रस्तो पाड जालो जाल्यार तो रस्तो त्या कॉन्ट्रॅक्टरा कडल्यान तो सारको करून घेता खंय. तशें आसतना तो रिटेंडर करून परत हांगा टेंडर काडप कितले हे पळय ते खरोच तेका क्वेश्चन करून विचारपाचें. पण हांव सांगपाक सोदता इच टेंडर बाय टेंडर इच काम बाय काम आमी तुमच्या फुड्यान घेवन बसतले आणि फक्त सरकाराक तुमच्या माध्यमांतल्यान आयज एकूच सांगपाक सोदता हांव प्रत्येक टेंडराचे आणि प्रत्येक कामाचेर आमची नजर आसतली.